like, subscribe, and get notified. Imagine losing a gold chain which the mother had saved for her daughter's wedding. A woman senior citizen was deprived of her gold chain when two unknown motorcyclists snatched it from her. The incident occurred at Dongorim Navelim. Advocate Pratima Coutinho rushed with victim to the Margao town police station and registered a complaint. Senior citizens are targeted and there is no fear of the law, Advocate Pratima told Herald TV. The woman wept bitterly on camera. Listen to the collapse of law and order. आज आयतार 12 ऑक्टोबर बीन अ संडे सदा भाशेन आमचे कॅथलीक भाव भयण्यो मिसाक वतात. ही भयण जावन आसा आमची नावेली दोंगोरी वॉर्डाची जागबीक रेजिडेन्सी म्हणटा ते फाटल्यान ती फ्लॅटात रावतात. वो तिचो घरकार डॉमिनिक फेर्नांडीस, तिची घरकार इनासीन बाय, ती 8:30 मिसाक गेली. मिसाक साकून मिस काबार जाले 9:30. शी विजिटेड द सिमेट्री, म्हणजे ते रजार करपाक गेली. सो 9:35 जाले आसतले. मागीर ती आपले पेपिच्युअल सकर स्कूल आसा आमचे, सो आपल्या घरा कडेन येवपाक ती भायर सरली. वायल गोईंग पेपिच्युअल सकरा कडेन मदेंच 2 जाण भुरगे आयले. बायक घेवन फास्ट आयले आनी तिचे गोमटेक न्ही सळकोडी आशिल्ली 3 पावनाची आनी तेका एक लॉकेट आशिल्ले खुर्साचे, जेजूचे लॉकेट आसलेले. ते आयले खंय आनी तेंचे कडेन कितें तरी आशिल्लें ते खातीर. सो दे वर प्रिपेर्ड. तिणी खंय तेचे घातले आनी ते वळले पळय आनी फास्ट गेले. शी लॉस्ट अ बॅलन्स. शी कूड नॉट इवन सी द नंबर प्लेट. आतां नंबर प्लेट पळोवना, पण 2 भुरगे ते खबर आसा. आतां म्हाका रोखडो फोन मारलो डॉमिनिक बाबान. हांव पयलें ते स्पॉटार गेले. ते छापून आमी हांगा आयली. समीर गांवकार जो PSI आसा, आतां ताका आमी कंप्लेन दिली आसा, ती रेजिस्टर करपाक लागल्या. PIक मेळ्ळे हांव, सुरज सामंताक. यू ऑल्सो सेड दॅट आय लूक इनटू द मॅटर. इट इज नॉट ओन्ली लुकींग अबाउट इनटू द मॅटर. हांव कितें म्हणटा, ह्यो चोऱ्यो थॅफ्ट न्ही नावेली खूब जावपाक लागल्या. ते गँग जाल्ले आसा. फाटल्या दिसान थंय एक जाणटेली सिनियर सिटीजन 74 इयर ओल्ड बायल, ती फक्त इवनिंग वॉकाक वताली भायल्यान, जाणटेली, तिची सळकोडी घालून गेली. हांव कितें म्हणटा की हे खंय तरी ट्रॅक जावपा जाय आनी हे कोणाक हें करपाक ट्रॅक करता, हे कोणाक हें करता, विक्टीम कोण जाता, हें जाता जाणटेली, चड करून सिनियर सिटीजन. आतां तिका शी इज मोर दॅन 60 years ओल्ड. गो बोटीचेर आसतना खंय बॉम्बे साकून साकोरसाली ती सोडकोडी हाडली 3 पावनाची म्हळ्यार कितले लाख जाले तुमी आतां पळयात. आनी तिका वयल्यान बरो पेंडंट आशिल्लो जेजूचो. हांव म्हणटा हे जे जाता पळय आतां तो रूट जो आसा, हांवें पुलिसांनी सांगिल्लें आसा. आमच्या नावेली जंक्शना कडेन CCTV कॅमेरा आसा. आमचे मुखार थंय पेपिच्युला कडेन CCTV कॅमेरा आसा. राजू शॉप अंबिका स्टोर्स म्हणून आसा, थंय CCTV आसा. ते भुरगे गेले आसा दोंगरी भितरल्यान. सो यू कॅन ट्रॅक म्हणून. आनी आतां वी वर सपोज टू गो ग्राम सभा चल्ल्या म्हणून आमी रावल्या. सो आय बी सेंडींग द PSI देर आनी ट्रॅक करचें. कित्याक येता वता पयलें हांव सांगपाक सोदता नावेलीकारांक, दोंगरेकारांक आमच्या आनी सबंद नावेलीकारांक, हे खंय तरी गँग जाल्ले आसा. हे भुरगे पळय रातचे रावनात, ते दिसाचे सकाळी चोरी जाल्ली आसा. सो हांव दिसता खंय तरी लूपहोल आसा, खंय तरी चुकता. हांवें सांगलां PI बाबाक, PSI खंय तरी पेट्रोलिंग करपा जाय. सगळे CCTV कॅमेरा चलता जाल्यार पळोवपा जाय. बिकॉज आयज तिचे 3 पावनाची गेली, ती रडटा. ती सांगता ही चलयेक आपूण काजरां लागून धरिल्ली, घोवान आपले कश्टान केल्ली सोडकोडी. सो पुलीस रडनाका ना. सो हे जावपाची पडना. पुलिसांनी सांगलां हांवें जाता तितले बेगीन ट्रॅक करात CCTVचे कॅमेराचेर आनी कोणीय जावं ते चोरतात पळय ते चोरांनी धरून हाडून बुडोवपाक जाय म्हणून. ती पावलो तेन्ना ते येयले स्लो जालें अशें करून चोयलें. समथींग गोड्यांतली काडून चोवपाक उरलें. चोर म्हणलें मागीर तेजे फुडें गडगड पळोवपाक गेलें. पयलें फास्ट गेली म्हणजे तो आमकां तो एक बाटकेलो आसलो तो अशें करून मरून कलर घातलो तेणी आनी फाटल्यान. आनी तो फुडल्यान आसलो तो हेल्मेट घालून आसलो आनी कितें घालता तेश करून कांय खबर ना.